म्हजी बरी करून वळखून दिली एमसी तुमकां देव बरें करूंक. गुड इवनिंग एवरीवन. ब्लेसिया सेराक आज वर्तो दीस, सेलिब्रेशनाक राखून रावलो दीस. आज दोवे उत्सर्गांक सुबीत दिसताय सेरातूं. ताच्या की पयले कुमसार जावन नितळ जावन तूं परजळटाय. ह्या पवित्र सुंदर दिसा म्हाका आनीकी चड संतोष, कित्याक म्हळ्यार आज म्हजे मोगाची क्यूट भयण सेरा पयले पावटी जेजूक ताच्या काळजान सेवल्ल्या दिसा सर्वांच्या तर्फेन दोन सुबीत उतरां बरे मागचे वर्ते बाग म्हाका. एक दिसा एक धाकटुल्या भुरग्यान आपल्या डॅडा कडेन विचारलें, डॅडा तूं सदां मिसा कित्याक वताय? ताजो डॅडा ताका म्हणालो, हांव मिसा कित्याक वेता म्हळ्यार हांव मिसान जेजूक सेवता मात न्ही, हांव मिसान जेजूक पळयता म्हूण. देखून तो धाकटुलो भुरगो म्हणालो, डॅडा फाल्यां तावन हांवूय तुजे संगी मिसाक येता म्हूण. आनी तो बापाय सांगता मिसाक वता. मिसा वेळार तो सगळे बरे करून पळयता आनी म्हणटा, डॅडा हांगासर आल्तरीर पाद्रप मात्र दिसता. कुमगारा वेळेरी क्रिस्ताची कूड म्हूण तुमकां कुमगार दितात, पूण जेजू म्हाका दिसना. ताजो डॅडा ताका सांगता, पुता हे पुरा समजचे तर पयले कुमगाराची दोतोर गरज. ती केदाळा जाता तवळ तुका हे सक्कड समजता. तवळ तुका कुमगाराचो महत्व कितें, मीस म्हळ्यार कितें, जेजू तुज्या काळजान येवचें म्हळ्यार कितें, जेजूचे मास रगत कित्या खातीर सोमचें हे सक्कड तुका समजता. आज सेराक पळयत आसतना आमकां सट्टांक समजता सेराची बऱ्या रितीन दोतोन जाल्या म्हूण. जेजूच्या येण्यान सेराचें काळीज संतोषान भरलां. आज सूर्य परी तूं परजळताय सेरा, आनी आज तुका ह्या दिसा सर्वांच्या तर्फेन हांव कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आज सेराची डाडा मम्मा प्रकाश बापू आनी बबे मावशी ह्या दिसाचो महत्व उखलून ताच्या काळजान उराटशे तशें हे सुबीत कार्य मांडून हाडलां. तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स आनी अभिनंदन. सर्वांक सेराची बरी वळख आसा, पूण हांव सेरा विशीं इल्लें चड सांगूंक आशेतां. सेरा आमच्या दोगांचे पेटणे म्हूण सट्टांक सांगिचे गे. सेरा एक बरें डान्सर, सिंगर आनी शिकपान मस्त हुशार. बरें कलते आनी मोवाळ भुरगें तें जावन आसा. सर वडिलांक आनी शिक्षकांक मल्टी टॅलेंटेड तें. ह्या बागी दिसा एक अमूल्य विशय सांगूंक हांव आशेतां. हे ल्हानशे बाळ सेरा प्रायेंत ल्हान तरी काळजाच्या गुंडायेन मोग कसो काळीज ताका आसा. ताच्या दयाळ करणेन ते सदांच कोणी ताका सांगी नासतना आपल्या स्वंत बुद्धीन कितेंय आशे नासतना देवान ताका गिफ्ट जावन ताका दिल्ल्या ताजो दीदी प्रिन्सियासो ते मस्त मोग करता. देवा लागीं आपल्या भयणी खातीर सदांच ते मागता. ताची बिनमोत पावता. आपल्या मम्मा डाडाक कश्टा दुखांत बुजवण दिवचे दिवो तो जावन आसा. सक्कड उलोवन ह्या परी आपल्या संगती भयणीक उलोवंक जायना तरी ताच्या प्रकाश परीत हांसो दिवन ताचे भाशेन उलोवंक खेळोवंक आनी ताका ते संतोषयता. ताका राखचें, ताका खावंक दिवचें, ताच्या गरजांक पावचें आपल्या भयणी लागीं ताणें दाखोवचो मोग विशेश जावन आसा. तो नीज मोग आमी सर्वांनी पळयला. ल्हान भयण तरी व्हडा एक भयणी बरी ताणें ताची सत्राय घेतल्या. काळीज मोवाळोवचें तें जावन आसा. सेरा कुटुंबाचो दिवो आनी अलंकार जावन आसा. ते ताजो डाडा मामाचो विशेश तरान मोग करता. ताजो डाडा परगांवांतून गांवाक येता आसतना ताणें एका म्हयन्या पयले कॅलेंडर ओपन करचें आनी एक दीस मायनस करचें. आनी एका हप्त्या पयले ताणें ग्रिटींग कार्ड करून डोरा लागीं ते राखून रावन आसा जो डॅडी येता आसतना. हांव एवरी टायम सराच्या घरा गेल्यार हांव एका दिसाक म्हूण वयचें, मात पाटी येवचे 4 दीस उपरांत. हांव तुज्या घरांतून भायर सरतना ते डोरा कडेन राखून आसता. आशुबाई 365 डेज मुजत्त घरा रावाचें म्हूण. ते सर्वांचो अशेंच बऱ्या रितीन मोग करता. स्कुलांत तशेंच ताका 2 कजन्स आसात. सेम स्कुलाक तांणी वेतात. लंच ब्रेका टायमार तांणी तांच्या क्लासीक वचून तिळचें
ತಾನಿ ಜೋಲಿಯಾದ್ಗಿ ತಾನಿ ಕೈ ಹುಷಾರ್ನಾನ್ಗಿ हे ಪೂರ ಇವ ನಮ್ಕ ते घरा ತಿಳಿಸಿತ जेसूक पहिले पोटी तुझ्या काळजान स्वीकार करतना जेसूक दिल्लो उपादेश जसो हांवें तुजो मोग केला तशें एकामेकाचो मोग करा म्हणलें येदोळस सरा जिवन आसा सेरा आनी मुखारी तुवें जेसू परी जिवंक आसा आज जेसू तुज्या थंय बेस्ट फ्रेंड जावन आयला तुज्या सांगाता आसतलो तुका मार्गदर्शन दितलो जेसू तुज्या जिणेन जियेतना आज तावन तुवें कॉपी काडूंक जाय सर तुवें स्कूलान कॉपी मनी काडला हिंगी करूं नाय ओके स्कूलान कॉपी काडनाका मात आज तावन तुवें जेसूच्या जिणेची कॉपी काडूंक आसा जेसू तुज्या जिणेन जियेतना आज तावन तुवें कॉपी काडूंक जाय ल्हान भुरग्यांक कॉपी काडूंक सुलाभ कित्याक ती नितळ आनी ती निर्मळ जावन आसात जेजू आवय बापेक खालतो जावन जियेलो तशेंच तुवें डाडा मामा खालते जावन गौरव दिजे तांचो मोग करीचे बरे करून शिकाचे देवाक मागण्याक येवकरिसाच्या बलिदानाक आनी पवित्र पुस्तकाक पयले स्थान तुवें दिवंक जाय जेजूच्या वाटेन तुवें चला जाय तुज्या दिदीचो तूं मुस्तू मोग करताय म्हूण जिविताच्या आखेर पर्यंत ताचो मोग करून केर काडून जेजूक तुवें एक साक जायचे तुका हांवें आज इतलेंच मागचें सरा तू आमकां सर्वांक एक ब्लेसिंग जावन आसाय सेरा यू आर अ ब्लेसिंग कंटिन्यू टू बी अ ब्लेसिंग नॉट ओनली फॉर योर पेरेंट्स but also to the society at large. Compliments of the season to everyone. God bless you, darling. Cheers.